वळवय आणि केरी पंचायतीक तुमचे वर्चस्व लागलेले आसात. परत एक फावट सिद्ध जाल्लें आसा की तुमची ज्या तरेची स्ट्रेंगनेस आसा ती तशीच आसा म्हणून हेचेर कितें म्हणपाक? सगळ्यात पयलू आमचे सर्वेश नायक वळवय ग्रामपंचायतीच्या जो बाय इलेक्शन जाल्लें आसा आनी आमचे प्रदीप जल्मी हो केरी विलेज पंचायतीचे बाय इलेक्शन जाल्लें आसा. हे दोगांनी विक्ट्री तांकां मेळिल्ली आसा, तांचे जैत जाल्ले आसात. हे जैत तांच्या दोगांच्या बरोबर जे मतदार जे आसात त्या मतदारांचे हे जैत जाल्लें आसा. त्या बद्दल त्या सगळ्या मतदारांचे हांव खूब आभार व्यक्त करतलो, जाणीन तांकां जैतवंत करपा खातीर रात दीस काम केल्लें आसात. दोनूय पंच जे आसात ते नव्यानूच पंच आनी एक उमळशीक आशिल्ली एक समाज सेवा किंवा ते वार्डाचे वेगळे वेगळी जी कामां जी आसात ती पूर्ण करून घेवपा खातीर आनी खास करून सर्वेश बाब नायक हे वळवय गेली कित्येक वर्सां जालीं म्हज्या कार्यालयाच्या माध्यमांतल्यान बरीचशी कामां करतात. प्रदीप जल्मी हो म्हजे बरोबर 2012च्यान जोडिल्लो आशिल्लो आनी जुळले नंतर कसलीच अपेक्षा काय नासतना ह्या सगळ्यांनी आमच्या प्रेरूळ मतदारसंघा खातीर रात दीस काम केल्लें आशिल्लें आनी ह्याच अनुशंगान आज मोठे जैत प्रदीप बाब जल्मी हांणी आज मेळिल्ले आसात. हांव दोगांय कडेन मागतलो की हे जे ते सेवक दीत आसात हेजे बरोबर नव्यानूच ते पंच जाले म्हणून ते काम करत अशातले काय कोणी तांकां आनी एक देट मेळिल्ली आसा. आज एक डिग्री मेळिल्ली आसा. डिग्री म्हणल्यार एक मान सन्मान मेळिल्लो आसा आनी हो मान सन्मान लोकांच्या सेवे खातीर तांच्यांनी दिवचो अशी एक मागणी करता. आनी जे मतदार जे आसात त्या मतदारांनी आपल्यो कितें समस्या आसात ते दोनूय तांच्या वार्डान ताजे कडेन मांडच्यो आनी तुमची कामां जी आसात ती रुजू करून घेवची अशेंच हांव मागतलो. परत एकदां तांचे दोगांयचे अभिनंदन करता आनी तांच्या बरोबर आशिल्ले सगळे मतदारांचे आभार व्यक्त करता. केरी पंचायतीक जर आमी पळयलें जाल्यार विधानसभेक रावल्लो मनीसूय बी ते एक कॅन्डिडेट न्हू रावल्लो, ताका खंय तरी तिसऱ्या नंबरार दवरून ह्या कॅन्डिडेटान खंय तरी बाजी मारलेली आसा. तेचे कडेन प्रयत्न आसता. हाजेर हांव कांय उलोवपाक शकना, पूण एकूच गोश्ट जे मनीस विधानसभेची निवडणूक लढयतात आनी वार्ड क्रमांक सुद्दां वार्डाची डेपॉझिट सुद्दां जर राखपाक जर हे लोक शकना, हे लोक कितें सेवा करतले हे आज लोकांनी आज दाखोवन दिल्लें आसा. आनी म्हाका दिसता ज्या पक्षा कडेन ते निगडीत आहात, ज्या पक्षाचेर मोठो व्हडलो हें दितात तांकांय त्या पक्षाक खबर आसपाक जाय की आमचे कडेन जे आमी उमेदवारी बीन जेंकां कोणाक दिता पळय न्ही तांची कितली मतदारसंघान प्रभाव आसा. मतदारसंघाचेर सोडून ज्या वार्डान आज निवडणुकीक देंवले आनी तांणी ती दारूण जो पराभव करतलो पळय न्ही ताणें आत्मचिंतन करपाचें गरज आसा. इतलेंच हांव म्हणत पण समाज सेवा तांणी मुखार व्हरची जेणे करून लोकांक कळपाक जाय की समाज सेवा म्हणल्यार कितें. समाज सेवा म्हणल्यार फक्त टिकाच न्ही, समाज सेवा म्हणल्यार लोकांची समस्या जी आसा ती सुटावे करून लोकां भितर तें वीक पेळप न्ही. इतलेंच हें आज म्हजो संदेश जो आज मतदारांक दिल्लो आसा. आनी लोक हेट्रेडाक केले म्हणटकीर तुका मत मारिना हें आज त्या केरीच्या वार्ड मेंबरांनी आज दाखोवन दिलें.